Song A2, page 1. So go to Ubiravia. Bapa surga velia, Uji purki etai salia, Ekas mona, Ekas kaza, Uji bukarabi yeda, Ekas mona, Ekas kaza, Uji bukarabi yeda, Tukavundun naman koro, Tuja kasak santos diuja, Ekas mana, Ekas kaza, Tuji mukarami yeda, Ekas mana, Ekas kaza, Tuji mukarami yeda. एकाच मनान एकाच काळजान आमी आमच्या देव मंदिरां एकठांय जाल्या ह्या 8व्या नोव्हेनाक आमच्या बाळका जेजूच्या फेस्ताक तयारेक आनी आयचो विशय समाजाचे देगेर आनी निराशपणान जियेतल्यांक नवो बरवसो दिवंक आमचे शिवराव जेजू आयची मांडावळ पाद्री गेले कोपेल वाडो आनी कोपेल वाडो आनी पाद्री गेले ही कोतर जाल्यार आमचे मदीं आसा फादर आल्बान फर्नांडीस फॅमिली सेंटराचो डायरेक्टर जो पवित्र मिसाचे भेट भेटून आमकां देवाच्या उतराक नियाळ करपाक आदार दितलो ताका आमी गोंयभराचो येवकार दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भावां भयणीनो मिनी जेजूचे पळपेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय समाजाचे देगेर आनी निराशीपणान जियेतल्यांक नवो बरवंसो दिवंक आमचे शिवराव आमी सगळीं एकाच देवाची चोडा मोगाची आनी आपुरबायेची भुरगीं देव आमचो सगळ्यांचो एक सारको कसलोच वेगळोचार नासतना मोग करता ह्याच मोगान आमी एकामेकाक ताय जिवंक गरज समाजांत नदर मारल्यार जायतीं आमचीं भावां भयणां वेगवेगळ्या कारणांक लागून ह्याच आमच्या भुंयेंत उणेपण भोगतात भायर आयलोलीं कशीं आसात दुखवलोलीं जाल्यान कोण नासलोले भाशेन जियेतात आमी ताच्या जिवितांत कसलोच बरवंसो ना कसो तांकां दिसता समाजा भायर आसलोल्यांक नव्या जिविताचो बरवंसो दिवंक आमचे क्रिस्ती आपोवणे तर ह्या मिसा भेटेंत त्याच देवाची कृपा आनी बोल आमकां मागुया ह्या पुरबायच्या पावां भयणानो हीच कृपा ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां मागता आसतना आमच्यो अस्कोताय आमच्यो चुक्यो आमी वळखून घेवया घडये समाजाचे देगेर आसलेलें सवें मोग हुस्को दाखोवंक निराशीपणान जियेतल्यांक इल्लो बरवंसो दिवंक वो आमीच जेन्ना निराशी जाता तेन्ना देवाच्या बोळाचेर पातयेवंक ताचेर कृपेचेर पातयेवन घडये जिवंक चुकल्या दूख धरून आमच्या पातकांचें बोगसोणें मागुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चाळून सांगता मनान चिंतून आठवणान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मरेक
सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumia kaklutkor, sumia kaklutkor, sumia kaklutkor. Krista kaklutkor, Krista kaklutkor, Krista kaklutkor. Sumia kaklutkor, Sumia kaklutkor, Sumia kaklutkor. प्रार्थया आमच्या गरजो मागणे दिनवास देवा मुखार हाडुया. सर पदवेदार आनीक सासणाच्या देवा आमचो बावार्थ बोरमोसो आनीक मोग चोडय आनीक तुवें बासायलां तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हें आमी मागतां आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बागेवन चाकोपाचे चिटी वेले वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणानो, हाचो तुमी उगडास दवरात. आमी आयकून सुटसुडीत पूण उलोवंक आनी राग दवरून उशीर जावंक जाय. कित्याक मनशाचो राग जें कितें देवा मुखार फणानीक तें करूंक शकना. हे खातीर सगळें मेळेपण आनी सगळें खोटेपण पयस करात. तुमच्या काळजांनी बोंपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक कालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोवं नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात. उतर आयकता पूण ती पाळिना. तो आपलें सारकें एका आरशान पळयतले मनशा परी. ताणें आपलें सारकें पळयलें आनी तो गेलो आनी रोखडोच तें कसलें आसलें तें विसरलो. पूण स्वताची सुपूण सुमूळ नियाळटा आनी तिका तीर रावता आनी आयकून विसर घालिनासतना आपल्या कोरण्यांनी तें पाळटा. तो आपूण खोदता ते वरवीं बागीवंत जातलो. आपली जीव दामून दवरिनासतना आपणाकूच फटोवंक आपूण भोक्तीवंत म्हूण चिंता. ताचें भोक्तीपण पोलकें. पूण देवा मुखार नितळ आनी निश्कळोन भोक्तीपण म्हणल्यार हें अनाथांक आनी विधवांक तांच्या दुखी खोतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराचे मेकळेपणांतलो सारको नितळ निर्मळ रावंक. देवाचें उतर. सबाब तुजे भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक ताकत. जबाब तुजे भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक ताकत. चुके विण भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजांतान सोत उलयता, आपले जिवेन पेल्यांचेर पोगलांटां घालिना असलींच मनशां. जबाब तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक ताकत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लक्षणां घालिना, खोटे नश्टे मनशां काणटा, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती कोतेल्या मनान लेखता असलींच मनशां. जबाब तुजे भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक ताकत. उणेशें दिता वाट घेना, लॉज खावन कबूलना, निरपराध्यांक वायट करिना असलींच मनशां. जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाळ. जबाब तुजे भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक ताकत. उद्गार. उद्गाराक सोगोट उबी रावया. उद्गार गीत
B8 पेज 24 आमी तिसरो आनी चवथो श्लोक गायतले. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हळें, जेन्ना मनशाचो पूत सगळे आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं. आनी जसो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो. शेळ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात. संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केल्ले राज तुमचें दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयिल्लो तुमी म्हाका विराट दिलें, हांव विंगळो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेवंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बणकोणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरीं मनशां अशीं ताका जबाब करतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराट दिलें, विंगळो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बणकोणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या. आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावां भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, जेन्ना ह्या आयच्या विशयाचेर समाजाचे देगेर आनी निराशीपणान जियेतल्यांक नवो भरवोसो दिवंक आमचे शिराव नियाळ करता आसतना म्हज्या मनांत असो एक विचार आयलो, समाजाचे देगेर आनी निराशीपणान कोण जियेतात काय? आमचे कडेन मना प्रमाणे ह्या विचाराक जाबाब येता तो कोण नाहलोली, गरीब, कोडे जाका जिवितांत उजवाड ना, रान बायलो मुट्टात, ओगोडे घरदार नाहलोली, आनी हे जाबाब वांकडे न्हय. पूण खरेपणी जेन्ना आमी नियाळ करता तेन्ना समाजाचे देगेर तीच आसात देखून, आनी हो विचार सोदता आसतना
म्हजें मन देवाच्या उतराचेर घेतलें आनी म्हणलें आयचे 5 विकारान ह्या विशयाक लागू जातलें शुभ वर्तमान कितें काडलां काय. आनी हे वाचता आसतना मोगाच्या भावा भयणांनो, ज्या शिव वर्तमान आतां आमच्या कानार सादलां तें वाचता आसतना असोच म्हाकाय विचार आयलो. म्हणटून समाजाचे देगेर आसात ते भुकेल्ले काय. देखून जेजून म्हणलें हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका जेवंक दिलें. समाजाचे देगेर आनी निराशीपणान जियेतात म्हणटात ते तानेल्ले काय. आनी त्या पासून जेजू कुर्सार उमकळटा आसतना म्हाका तान लागली म्हणल्यार तेन्ना निराशीपणान ताणें आपणाचो प्राण सोडलो काय. जेन्ना विंगडो आसलो तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें म्हणलें तेन्ना समाजाचे देगेर ती न्हेसोंक नासतलीं काय ती. जेन्ना जेजून म्हळें हांव बोणकुणींत आसलो, जेन्ना तोंड बोणकुणींत आसलो, हॉस्पिटलांत आसलो, तुमी बॅड दिली तें तुमी म्हाका केलें घालना. म्हणटून जात हॉस्पिटलांत कश्ट वतलो, कोडे बोणकुणींत सोजा भोगतलो, तो समाजाचे देगेर आसा काय. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, आज ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना एक कितें वेगळेच भाशेन चिंतपाचें मन आपणावया, दुसरे भाशेन चिंतुया. कित्याक जेन्ना आमी निराशीपणाची गजाल करता तेन्ना, समाजाचे देगेर आसल्याची गजाल करता तेन्ना फुडें आमी दुसऱ्यांक पळयता. भोंगो बाबडो तो समाजाचे देगेर आसा, ताका घर धरना. भोंगो बाबडो ती समाजाचे देगेर आसा, ताका सारकें न्हेसूंक पांगरूंक ना. म्हजे लागीं घर आसा, म्हजे लागीं बंगलो आसा, म्हजे लागीं जेवण आसा. भोंगो बाबडे समाजाचे देगेर तो आसा, हो तो कश्टवता तो, जाका कडेन खावंक जेवंक सारकें मेळना. आमी समाजाचे देगेर आसा काय. आमच्या जिवितांत जेन्ना निराशीपण येतात तेन्ना आमी समाजाचे देगेर आसले भाशेन बुडबुडटा काय. आमचे लागीं सगळें आसूनय आमी समाजाचे देगेर पावोंक शकनात काय. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, नियाळ करता आसतना ही 3 कल्पना म्हज्या मनांत येतात. कालच्या दिसाक आय गेव यू ऑल 3 यूज. हुस्को, उक्तें मन आनी उतर, देवाचें उतर. टुडे आय एम गिविंग यू 3 G's. घोराबो, पयलें उतर. आज आमच्या घोराबे समाजाचे देगेर पावल्यात काय. आज आमच्या घोराब्यान निराशीपणान भुस्कोडात काय ते. आज आमची कुटुंबीक मूल्य म्हणटात ती देगेर पावल्यात काय ती. आज आमच्या घोराब्यांची खबर करता आसतना आमच्या घोराबे आज मजबूत उरल्यात काय. आज आमच्या घोराब्यान सुख शांती आसा काय. आज आमच्या घोराब्यान विस्वासीपण आसा काय. ओय देवाक आर्गां दिता. जेन्ना आमच्या पाप साहेबान वरोस आमोरिस लेतेसिया ह्या वर्साक ते भेटयलें आनी आमच्या मुखार बागेवन जुजे पात्रीस कोर्दे हे चिटींतल्यान ताचें जिवीत दवरलें तेन्ना ह्या वर्सांत आमी कुटुंबाचेर नदर घालता. आनी ह्या कुटुंबाचेर नदर घालता आसतना आमचो बिस्म साहेब बरयतले चिटीन तो कुटुंबाचें बरेंपण ओळखून घेता. जे कुटुंबाचें बरेंपण आमच्या फॅमिलींत आमच्या घोव बायलां मदें भावार्थाचें जिवीत दिश्टी पडटा. आनी हें सगळें सांगता आसतना तो म्हणटा आमच्या कुटुंबांत तेवो आसा. दर एका कुटुंबान एक लिपलोलो मोगाचो तेवो आसा. हो जो लिपलोलो मोगाचो तेवो जो एका कुटुंबांत लिपलोलो आसा तो कुटुंबाच्या वांगड्यांनी सोदून काडपाक जाय. मोगाचो तेवो तो, बोगसोण्याचो तेवो तो, विस्वासीपणाचो तेवो तो, सोमजीकायेचो तेवो तो, एकामेकाची सेवा चाकरी करपाचो तेवो तो. ह्या तेव्या उद्देशी आमचें कुटुंबीक जिवीत रोसरोशीत जाता. बरें दिसता जेन्ना आमचे कुटुंब हे भाशेन चलतात तेन्ना आनी चलूंक जाय तशें. पूण दूख भोगता सगळें तशें ना. तुमकां फादरान इंट्रोड्यूस करता आसतना सांगलां आनी कालिपा दिगरान सांगलें की कुटुंब सेवे केंद्राचो अपेज म्हजेर आसा, ही जबाबदारी म्हजेर आसा एक डिरेक्टर कसो. ह्या आदीं जायतीं वर्सां जे कोण अकोल न्हवऱ्यांनी कोर्स केल्यात मडगांवां जावं पणजे खंय तर थंयसर कडेन ओळख जाल्या आसतली. कित्याक कुटुंबाचे तयारी बाबतींत आमी जायते करता. मॅरेज कोर्स फॉर्मेशन म्हणून करता. आमच्या गरजेची थंयसरली तयारी म्हणून जाता. 5 विकार आपूण आपणा भाशेन अकोल न्हवऱ्यांक जातोल्यांक तांकां ती तयार करता. सगळें इतलें बरें सगळें तयार केलेलें आसतना पासून उपरांत आमी काजारां जर पळोवशात जाल्यार दूख भोगता. सगळें ओमते कोडशेर उदक कांयशें दिसता. हांव तुका आयचीच गजाल सांगता, सकाळीं दनपारचीच गजाल सांगता. हे दुसऱ्यान वस्तू सांगना तुमकां. 10 अपॉयंटमेंट आसलेलो, पयलो अपॉयंटमेंट. हांव ताका अडकना, तें म्हाका अडकना. 5 विकारान ताका सांगलां फादराक मेळो म्हणून 8 दीस आदीं अपॉयंटमेंट घेवन आज 10 अपॉयंटमेंट आसलेलो. रुमांत बसयलें थंयसर. सदांचे भाशेन विचारलें बाय तुजो पर्पज कितें.
तूं आतां कावन्सिलिंगाक आयला, तूं हांगा म्हाका मेळपाक आयला, तुजो पर्पज कितें? फर्स्ट वर्ड, हें काजार म्हाका नाका. आय डोंट वॉन्ट टू स्टे इन दीस मॅरेज. तुका काजार तर रावपाक नाका जाल्यार तूं म्हजे बोले कितें येयला? पादिग्रान तुजे बोले वच म्हण सांगिल्लें देखून आपण येयल म्हणपा लागले. म्हणटच मोगाच्या भावा भयणानो, आज फाटी फुडांनी चिंतप ना पळय. फादरांक घुसपोल्या मुगे लोग्नी जिवितांत तुफाना उपर आसल्यान खंयचे वाटेन वेचे तें म्हाका समजना. म्हाका इल्लो आदार जाय, म्हाका इल्लें डिसिजन घेवपाक, म्हाका चिंतपाक इल्ली म्हाका मातशी बूद जाय. हें ना पयलेंच, आय डोंट वॉन्ट टू स्टे इन दीस मॅरेज. बाय तूं बिस्मां घाराक वच म्हूण सांगिल्लें. जोरी तर मोगाच्या बाबा हो तर आज निर्णय घेतात, आनी हे निर्णयाचेर जोरी तर आज आमची काजारां जोरी तर मुखार वेतात जाल्यार मुखार कितें काय? हांवें मागीर पांच विगाराक फोन मारलो, अरे बाबा तुवें कोणा धाडला म्हजे बगलेक? तो म्हणटा फादर आल्बान तूं कितें सांगपाचें? दोगांय युकी आसताय. गोरकार गोंय आसल्यार खंय 2 म्हयने जाले, पण फाल वयत म्हळ्यार खंय आज पादिग्रा बगले येयला सांगो सगळ्यांचे. आनी ते सगळें सांगोन जातूच पादिग्रान मागीर एका पयला एका उलोवपाक. फादर आपण तांकां सांगिल्लें समजावपा जाय, ते पळय समजायलें, पूण तें आयकोन सोदनाय. म्हणजे तुका आयकोन सोदना जाल्यार म्हजे बोल्यानी कित्याक धाडलें तर तांकां? तुका जर तर आयकोन ती सोदनाय तर जाल्यार आनी लोग्नीक जिविताचेर इल्लो भर घालून आपल्या लोग्नीक जिविताचे प्रश्न सुटावे करूंक तो सोदिना तर ती जाली जाल्यार आमी ताका आनी कितें उपाय आसा? ना रे आल्बान समजत काय म्हणून, कितें सांगल्यार कितें कानार फुडत काय म्हणून, काजारी जिवीत ते साक्रामेंत तो जायत काय म्हणून त्या मनान आपणान तुका वचोन मेळ म्हूण सांगील म्हणपा लागलो. पूण तूं आयकपा येयलें? तुमगे डिसिजन तुमी चेंज करपा येयलें? कितें सांगत तें तुमच्या कानार वचोन बाबा साक्रामेंत तो हांव दुसरे भाशेन चिंततलो, पळोवया कितें म्हणपाचें आसा ना? दीस इज जस्ट अ टीप ऑफ एन आयसबर्ग. हें आतां तुमकां सांगलां तेका धाड थिंगा. आनी कोण फोन येयलो, हांव तो नंबर कांय आवडना, त्या ट्रू कॉलराचेर मातशें अडको मेळटा खंयचो दुबाय सावन. फादर आपणाक फकत 5 मिनटां दिव, आपणाक तुका गरजेत कितें उलोवपा जाय म्हणपा लागलो. अरे बाबा तुका म्हगे नंबर दिल कोणें? ना फादर खंयच्यान सोदून काडला म्हणपा लागलो. खंय धाडात दिला. कितें जालें? फादर आपण दुसरे पाट काजार जाला. म्हगे पयली बायल मेली आनी देखून हांव एको काजार जाल्लो. चावपा नासलो मनांत म्हज्या म्हणपा लागलो, पूण भुरगीं आसलीं आनीक आपुणूय चिंतलो आनीक कोण म्हणपा लागलो बरें म्हण जाला. ही बायल फादर पयली 2 पाटी एनालमेंट जालो आहा ते बायली. आसूं चुरचुरे म्हणून कितें जावं फुडार करपाचो जावं खुश दाखयला म्हूण आपण जाल म्हणपा लागलो. इगोर्जेन जाल ना, सिवील मॅरेज केली म्हणपा लागलो. आमी इगोर्जेक सगळें करपा आहलो तें करपा गायलोलें आहलो फादर म्हणपा लागलो. पण तितून मदें आपूण दुबाय पावल म्हणपा लागलो. तें हिंगा आसा मागीर येवन सगळें ताऱ्यार घालता म्हण आहलो, पूण सिवील करून गेलो म्हणपा लागलो. आपण आत कितें काय म्हणपा लागलो ही बायल आनी चवथ्या घेवन भोंवता. 2 जाणां सोडले, आपूण आहा तो 3रो म्हणपा लागलो आनी आतां 4थो लागलो म्हणपा लागलो. आतां कितें करपाचें? सगलें आहा तें दिलें, मुगे फ्लॅट आहा थिंग ते रावता. आपूण म्हयन्या ताका पगार हारीक करता. ताका 3 मोबायल आहाय, हांवें दिलोले 3 मोबायल म्हणपा लागलो. आतां म्हाका ब्लॉक केला. मोगाच्या बाबा भयणान हो काजाराचो येस्ताद आमगेलो. आनी ते पासून आयज आमचे घरा बे धोडेर पावल्यात काय? आमच्या कुटुंबाची मूल्य धोडेर पावल्यात काय? एक विश्वासीपण म्हणटात ताका एक अर्थ ना काय? आयज एक घोव बायल चुकता जाल्यार बोक्षण दिवप ना काय? ही पळय थोडे वर्सां आनी घोव बाबडो चुकलो म्हणून बाबडी बायले कडेन बोक्षणे मागता. कावन्सिलिंगा येयल न्ही. फक्त आपणाक बोक्षी आपणाक चुकलो कित्याक लागून मस्त तापट मारलें कितें जालें आनी अंडरस्टँडींग ती सारकी ना. पाद्री बोगले येयल म्हणटच आमगे कायदो जाता समजावपाचो. म्हणजे बाय बोगस न्हू, गिव हिम ए 1 चान्स. जालां तें जालें म्हणून ना तूं नॉक फादर म्हणपा लागलें केसो तो. म्हणजे सगळें तुमी जाणाय, आमी कितें जाणाय तरी? आमी कितें समजता ना. आनी असली गोत्यो बायले तरी आतां कितें सांगत जाल्यार तूं नॉक फादर गो केसो तो जालें काबार. घोवा जरी तर कितें सांगत तर समजाव जाल्यार तो म्हणटा तूं नॉक फादर बायल केसो ती. म्हणटच इतल्याचेर ते काजरी धडोन येतात. मागीर ती न्हू बोगसो न्ही.
फक्त गिव मी वन चान्स, आय प्रॉमिस म्हणटा, आय विल नॉट टच हर अगेन. फक्त कितू पाट बक्षिवपा काय नाही. हांवें म्हळें बाय देवान कितू पाट बक्षिला आमकां. जेजू कितें सांगता कितू पाट बक्षिवपा तें. तूं जेन्ना भास दिलो त्या दोना तुवें कितू पाट बक्षितो म्हूण भास दिलोली मोरो पर्यंत न्हू. सो मोरो पर्यंत बक्षूंक जाय न्हू, जेजून बक्षील ते भाशेन न्हू. जेजू घे जेजूको धोरी जालें काबार. म्हणटच जी कितें जेजून मुल्यां शिकयल्यान ती आमी क्रिस्ताची पाटलावदार म्हणटात ती, कितें आमच्या जिवितान कोश दूख येतात तेन्ना जिवितान घालपाचें म्हणटात तें सगळें देवा कडेन. म्हणटच आमी आमकां जाय ते भाशेन जियेवपाचें. ते पासून मोगाच्या बाबा भयणानो आज समाजाचे देगेर आसलोल्यांक आमी नवो भरवंसो निराशेपणान जियेताले म्हणटात तेन्ना लेट अस फोकस ऑन आवर फॅमिलीज. चुकतात आमी, नोबडी इज परफेक्ट. काजार जाशनो आदी केसो लाग माताय, काजार जाशनो आदी शानुली बुलबुली गुलगुली हेच घेवन भोंवताय. काजार जात्री ते शानुली म्हणटात ते मागीर आनी दुसऱ्या कितें जात मागीर. थोड्यांक केसो स्वप्नां उरलीं काजरा कडेन जाय ते. फोकस ओनली ऑन एक्सटर्नल हें. 10 देडयो 8 देडयो 7 देडयो 5 देडयो फकत उडक्यो मारपाक. भायलो गुण गुण सगलो काजार ह्या जिविताचेर नियार करूंक सोदतले तेन्ना मोगाच्या भावा भयणानो आमी खंय पावता काय. आनी ते पासत समाजाचे देगेर म्हजो घोराबो पावला काय, हांव कितें करतलो काय. कुटुंबाची मुल्यां समाजाचे देगेर पावल्यान कोसडोवपाचे आसात काय, कितें म्हजी जबाबदारी काय. एक बापूय कसो, एक आवय कशी. आमच्या घोव बायलां मध्ये समजीक काय ना, मिसअंडरस्टँडिंग जाता. कितें उपाय काय हे म्हजे काजार सांबाळपाचे. ही मुल्यां तत्वां आसात ती घेवपाची. हें तें बरेंपण तें जें आज जेजू शिकयता तें बरेंपणांत. घोडे गोप केला हांव जेवण, घोडे बायल तांदेल्या हांव पिवण, घोडे विंगलेपण आसा थंयसर हांव सेक्युरिटी घटाय कृपा मागुया. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणां जी म्हणटा तेन्ना आमचें गोंय देगेर पावलां. आनी गोंया बराबर गोंयकारूय ह्या समाजाचे देगेर. इतलें सोबीत गोंय आमचें, इतलें सोबीत गोंयांत गोंयकाराचें व्हडपण आसा, हे गोंयकाराची सुस्मिताय आसा, हे गोंयकारांत आमकां रगत आसा, हे गोंयकारांत एक करीत पासून खाशेलेपण आसा. पूण ह्या फाटल्या 10-12 वर्सांनी गोंय पावलां खंय तें पळयात. गोंय केलां कितें तें पळयात. गोंय आज ते देगेर व्हरून दवरलेलें आसा. जाका आमी विचून काडलेले जे जबाबदारीचे म्हणटात ताणें आज ते आतां गोंयकारांची स्वप्नां येतात म्हणटात ते. ती स्वप्नां गोंयकारांची न्हय, ती स्वप्नां तेंगे आशेची. तांकां एक पाटयेंत रावन गोंयकाराचें गोंयकारपण सांबाळपाक जायना. तांकां खंयचे पाटी येवं, खंयचे न्हू ते येवं. ताचो एक घुसलोले इतू वर्सां एक पाटी आसन आतां दुसरे पाटी धांवले आनी तांकां आतां गोंयची नवी सकाळ दिश्टी पडल्या. इतू वर्सां गोंय काडोकांतू आसलोलें, पूण हाका अकस्मात ताच्या मदें आतां सगळीं उचांबळे जाल्ले आसा. नांव जागे जाल्ले आहात पळय आतां नांव त्या थिंकींग ऑफ डेव्हलपमेंट प्रोग्रेस. कितलीं वर्सां जालीं मोगाचें तेंच उलोवप. म्हणटच गोंयांत कांय प्रोग्रेस डेव्हलपमेंट म्हणटात तो फकत रस्त्यांचोच, फकत रस्त्याच रूंद करपाचो. देखून तो हुस्को जालो ताका नोव्हेंबरा पयलीं एक होंड आसपाना म्हूण अशें लागलें होंड बरोवपा थिंगा. तो डेव्हलपमेंट आतां गोंयकार खुशाल जातलो आवयस ताणें सांगलो न्हू तशें जावपा जाय तेंच्यानी. ते वाटेन वचो एक्स गव्हर्नर आहा थंय ताणें फुगेट फोडली. हें गोंय आमगेलें. हे दिशेर गोंय पावलां फूल ऑफ करप्शन. तुमची एक खंयशीं कामां सरकाराची जातात तेन्ना ती नितीन जातात कामां कितल्यो पावट्यो मारूंक पडटा ते पळय. एक लायसन्स घेतलो जाल्यार एक नितीन स्वतान तें लायसन्स पास जाता बोल्सां घालपाकूय जाय कितलें. सरकारी नोकरी करतात तरूय पूण हे पोरचे एक त्रास पळय. आमचें गोंय देगेर पावलां काय आनी आतां कोसडपाचें आहा काय तें. आनी फुडल्या इलेक्शनां येतात तेन्ना ही सगळीं भाशणां जातात ते सगळे येवन आतां आमकां भाशणां दिवन सांगतले दॅट वी आर गोईंग टू गिव अ फ्युचर फॉर गोवा म्हणटात ते कोण. हे गोंयकाराचें खाशेलेपण उरलां खंय काय. देखून हांव म्हणटलो आसलो समाजाच्या देगेर म्हणटात तेन्ना आज आमचो गोंयकार बाबडो समाजाचे देगेर पावला. आज आमचे गोंयकार पळोवण्याचे देगेर पावलोले आसा. आज हांव गोंयकार म्हणटलो जाल्यार आमकां एक गोंयकार दिश्टी पडना आयज. गोंयकार बेजारला आयज. गोंयकार आज निराशीपणान भरला. आज गोंयकाराचे काडीच फुटलोले आसा थंयसर. जाल्यार भरवसो खंय काय, कोण काय भरवसो. हे आमचे कोसडून वेतले गोंयकार गोंय कोण सांबाळटलो काय ते. हे आहा ते बोबाड माताय ते आनी आतां घरान येतले ते.  आनी तांचे बरोबर 4-5 लेमडे भोंवताय ते.
मोगाच्या बाबा भयणानो, आमचें गोंय पडपाचें आसा. आमच्या गोंयची अस्मिताय आसा ती इल्ली इल्ली काबार जाता. आमचें कितें गोंयकारपणाचें आसा तें इल्लें तितलें भाड्याक गेल्लें आसा, विक्रेक पडलेलें आसा तें आयज. घेवपाचे जायते आसात, पूण आशेक लागून आमी घालतलां ती सर्ती. जाल्यार आमी उठपाची गरज आसा. दितले काय आमी आमच्या गोंय समाजाचे देगेर कोसडटा ते सोकलाक पडपाक? दितले काय आमी? शिकूंक नाय काय आमी कोण बरो कोण वायट तो? इतले वर्सां बसोन कितलें गोंयकारपण सांबाळलां काय कोणें? जाल्यार आमच्यांनी बदल हाडूंक जाता काय? दुसऱ्या भाशेन आमच्यांनी चिंतूंक जाता काय? आमचें गोंय उखलून दवरूंक जाता काय? समाजाचे देगेर आसलेलें गोंय पूण आज आमचे कडेन रोडटा आपणाक सांबाळात म्हणून. जावं आमचे ते दोंगर, जावं आमची ती माती, जावं आमचें तें उदक, जावं आमच्या गोंयची भास, जावं आमची ती संस्कृताय, जावं तो आमचो कल्चर. समाजाचे देगेर पडलेलें गोंय उखलून दवरूंक वावरुया. तिसरी सुवातेर हांव म्हणटलो आसलोंची गिरास. आज आमचो दिसपट्टो गिरास पळय देगेर पडलो आहा. आज दिसपट्टो गिरास जोडपा खातीर पळय आज कितले व्हडव्हड्यान कितले कश्ट पळय आमकां आसा. नोकरी सारकी दिसपट्टो गिरास जोडटलो जाल्यार इतले शिकोनूय कितें तरी आमचे पेजेक येता. कोविड-19 पळय कसले हालावाल जाले आमचे. दिसपट्ट्या ग्रासाक थोडे फावटी आमचे काळीजो ओत्रेकताले, भूक लागताली थंयसर. 4 आण्याचे चोणेश दिले आनी त्या दिले तितून आपणागे नांव गायलें आनी थोड्यान आंटू आनी भोंवताय हें घे बायान दोर बायान म्हूण. खरे चुरचुरे आसात काय आमचे बोटी वयले भाव बाबडे. ताची बाबडी इतली नोकरी वचोन पळय 1.5 वरस 2 वरस पासून बाबडे कश्टवले व्हडले. थोडे बाबड्याचे रस्त्याचेर येयले हाडसोरां विकूंक, कितें केक्यो विकूंक, कितें गाडे घातले बाबड्यांनी, कितें ब्रेड कितें दियात म्हणून चिकन कितें करूंक बाबडे. दिसपट्टो ग्रास जोडपा खातीर तेय कडेन आपल्या जिवितान दिसा शिकले आसतले. जोडलेले जाय ते आहलोले जाय ते पूण अकस्मात सगळेंच कोसळ्ळे पडून गेल्ले काय खरेंच? दिसपट्टो ग्रास म्हणटात तो ताचे विशीं आमकां हुस्को आसलेलो काय? आनी त्या पासून मोगाच्या बाबा भयणानो ह्या लिसांवांत हे पिडेन कश्टांत दिसपट्टो ग्रास म्हणटा आसतना थंयसर डेव्हलपमेंट जावपा जाय आसलेलो, थंयसर प्रोग्रेस जावपा जाय आसलेलो. वेकन्सी जाय त्यो काडटात म्हण येतात ते पूण मेवतात कोणाक काय त्यो? खूंय वयतात काय त्यो? ताच्या फाटल्यान कितलें करप्शन लिपलेलें आसा काय? दिसपट्टो ग्रास आज आमचो धोडेर पावला. दिसपट्टो ग्रास ना जावन आज आमचें जिवीत निराशीपणान बदलां. कितलीं जाणां हॅज गॉन इन टू डिप्रेशन. कितलीं जाणां आयज मोगाच्या बाबडो दिसपट्टो ग्रास मेळना म्हणून फुडली वाट ताका दिश्टी पडना. काबार जाला फादर म्हणटात. कितल्या जाणांनी आमच्या दारांचेर मारले. कितें तरी दी फादर, कांय ना. भुरग्यांक जेवण घातलो म्हणल्यार थंयसर तांदूळ नात. कितें तरी दिलें जाल्यार आमचो आयज तो दिसपट्टो ग्रास सुंटलो. एकलो पांयां पडून रडूंक लागलो, फादर पुरो ते 8 दिसांक पुरो म्हाका. दिसपट्टो ग्रास खूंय आहा काय तर? कसले सेवे चाकरेचेर आज आमचें जिवीत कुटुंबीक उरलेलें आसा काय? आनी ह्या पासत मोगाच्या बाबा भयणानो समाजाची देगेर निराशीपण म्हणटात ते भायरूच म्हणटो आमचें जिवीत तितूंत रेवडलेलें आसा. आनी हे परिस्थितीन हितूंत आसतना आमचो बोरवोसो कोण काय? हो नवो बोरवोसो आमकां दितलो कोण काय? मिनीन जेजू तूं एकलोच आमचो बोरवोसो. मिनीन जेजू तूं एकलोच आमचो राखणदार. मिनीन जेजू तूंच आमचें गोंय सांबाळटलो. तुजेर विस्वास दवरून आमचे देगेर आसलेले घोराबे आमी वयर काडटले. देगेर पावलेलें आमचें गोंय आमी तें सांबाळटले. दिसपट्ट्या गिरासा खातीर आमचें पोट आमी जोरयतले. कित्याक मिनीन जेजू तूं एकलोच आमचो बोरवोसो. उबी रावया. काय आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया. आमचे यादनीक तशेंच मोटवाशी समाजाचे देगेर आसलोल्यांक नव्या जिविताचो बोरवोसो दिवंक वावतात. तांच्या ह्या वावरांत देवाची मोजत आनी सगळे तरेची सोंपेपणां तांकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा आमची मागणी आय.
आमचे मागणे आय बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी समाजाचे देगेर आसलोल्यांच्या हिता खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लावूंक आनी आपल्याचे ओस्तोंगीन तांच्या गरजांक आकांताक पावूंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय बापा. निराशीपणाक लागून जायतीं जाणां आडचे उपाय घेवन दोयाल बाबा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय बापा. आमच्या समुदायान समाजाचे देगेर आसलोल्यांक निराशीपणान सांपडलोल्यांक एका मनान एकठांय येवन फावो ती मजत तांकां दिवंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय बापा. सर्गींच्या मोगाल बापा, ही उदगाल्लोली आमची मागणी आनी काळजा मनांत आशिल्ले आमचे आवडे तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. तुजे काकलुतीन तुज्या मोगान आमकां राख आनीक सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. दाना तयारीच्या वेळार गीत तुकाच बापा ताचो अंक C38 पेज 44. तुकाच बापा सोर मोचे पिता तुका एकाने तुकाच सोपता सोर मोचे तुझेच ते कोरकाक शेले. मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर आता कोशी तुझो मोहिमो परगट करू शुक्रभर सगळ्यांक दिवू. तुकाच बापा सोर मोचे पिता तुका एकाने तुकाच भोगता सोर मोचे तुझेच ते कोरकाक शेले. म्हज्या भयणी बाबांनो, हे मोशे आनीक तुमचें बलिदान सरपत पेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी भयणीक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मागून घेवन. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, तुका आमी पेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपत वेदार आनीक सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनीक सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळलोली तुजी परजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता.
Dolbarazzo, solves por tu. Sorgani sonsar bolla duja voi bova. Sorgi, tu casoi sui. Solves por acina Solves poracinavi. Pietà caso. Sorgi, tu casoi sui. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिल वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षुणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासा करात Bavartato good porgotoya Sumia Gesù ami udokata Ani ikasitle pieta Title pauti tu voi bovani sur Ami tuje moron porgota Bapa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता Sorvaisporake pryutuminkier vistallele tusia povitr sobeco ugraskor. Francisco amcia pap saibak. Filip Neri amcia vism saibak. An soletni kamvor gambrobor tika pritmogan bari. Ponot John pananzo borman sodorut melian. Te amcia baban bărinci caplut cor. Tanka antuja ishtagutir melelian somestan तुझे पोरजोरीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आनी आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजाय भाग्योन दोर दुतां आनी सोळ काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्यां भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर तेच तुझ्या पुता शेजो वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना मिनीन जेजू बाळूक तसो पुल्लो तोरूय बोरव्याशेची खुणा तो आमकां बोरवोसो दिता
त्या पासून जें कितें समाजाचे देगेर आसा कोसोडपाचें अशें आमकां दिसता ताचे कडल्यान आमकां स्मृती आनी बळ मेळटा. हेंच बळ ताणेंच शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमचे बापा सर्गींचे, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासण. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माये मोकान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. आमचो नवो बोरबोसो, आमची गोठाय, जें कितें समाजाचे देगेर आसा कोसडपाचें अशें दिसता तें सांबाळूंक गोठाय आनी बोड दितलो जेजू आमचें जेवण खाण जाता. येताच्या जेवणांत वांटो घेतली सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसाद गीत आशेता काडीस मोजे गिताचो अंक D4 पेज 49. Ashita Kalis Moje Swadi Kenyam Tuja Ashita Kalis Moje Swadi Kenyam Tuja Ragu Rata Dispote Minu Moga Moja Ashita Kalis Moje Tanela tuja rota Jesu Karis moje Tanela tuja rota Jesu Karis
Gesù caris, Gesù caris moce, gusta tuja makaso, igles mave magce, tanela tuja, tanela tuja, tanela tuja rokta. Ikutum caris, ikutum caris, ikutum caris moce. Karau kuri, karau kuri, karau kuri naka. Ikutum caris, ikutum caris, ikutum caris moce. Karau kuri, karau kuri, karau kuri naka. Ye Gesù mocha divya, Lucas studi maka. Ikutum caris, ikutum caris, ikutum caris moce. प्रार्थना. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड फावो जावन ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी समोरंबून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी सरकार सुपूर्णयेन आमकां मेळ्ळो अशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. आयज आमच्या किरीतीन वास फादर ग्वेलें आनी कॉपेल वाडो आनी फादर आल्बन आमकां फाल्यांच्या दिसा देवाचें उतर परगटूंक येतलो. ताका कुडयोत्मेची भलायकी मागुया. फाल्यां निमाणो दीस तोयरेचो, ताका आमी म्हणटा वेस्पेरस लागशिलो. आनी फाल्यां सदांचे परी मीस जातले 5:30 वरांचेर आनी मिसारूच आमचे वेस्परस तीन साम्स म्हणटले, मागीर माग्निफिकात म्हणटले आनी तूं पळयतले हे भाशेन आमी लागशिल्ली तयारी करतल्यो. आनी फाल्यां आंब्याशी आनी नवो वाडो आनीक परवांचो दीस, फेस्ताचो दीस मिसाये पुरी आसात. 5:45 7 वरांचेर 8 वरांचेर आनी परबेचे मीस म्हणजे ते आमी टीव्हीचेर दाखयतल्यो जातले 9:30 वरांचेर. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. असोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची गोड
Saksunto sarun bokta kitlo Untuk sajid salui salian buho Nadus kai virun becak potmo Jisu tuja povin nawak sakit Modur songit koi surut nagau Gorbe utor tonat lena gorche Dulok citon monat na upsoche Jisu patyam keklos tu borvaso Ulo martyam kitlos tu konvaro Tuka sotyam kitlos borto bono Turbok tonya koso tu nasauso प्रीतीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नावाक आमी मान दितना आनी त्या नांवान तुवें आमची सवण केलें देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत त्याची गोडसाण चाखून दादोशी जावूंक आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासायलेली येसोंतोसाची सुपूर्ण बोटी जळून आमकां पावय म्हूण आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी देवाचो आदार सदांच आमचे सोबे आसूं सोगोट गावया बाडोक जेसू गिताचो अंक H2 आमी पयलो चवथो आनी पांचवो श्लोक गायतले Baruch Jesu moga amco Uzwart sorga songsaraco Soto sama sobe staco Urzol monak noge traco Soto sama sobe staco Urzol monak noge traco Baruch Jesu moga Doni amcha sonsaraco Raja kuwosur pritvico Taro kama surpatyaco Raja kuwosur pritvico Taro kama surpatyaco Baruch Jesu taro amco Sasna rosto mój gutaco Duka mi sodat coico Sasna rajak duka bokco Duka mi sodat coico Sasna raja duka